येवकार हा समृता खणगावकर. सुरय पळयचे हेडलाइन्स. गोयच्यो न्हंयो दर्यादेग कोस्टल पर्यावरणीय यंत्रणाची वायट परिस्थितीचेर विरोधी फुडाऱ्यांनी उक्तायलो हुस्को. वाडट्या प्रदूषणाचेर ताकतिकेन कारवाय करपाची केल्या मागणी. राज्यात चडशा रस्त्यांची जाल्यात चाळण. घडल्यात कितलेशेच जीवघेणे अपघात. दवल्ले हालींच डांबरीकरण केल्लो रस्तो गेलो व्हांवून. येरादारी करप्यांच्या जिवाक धोको निर्माण. कंत्राटदार घेनात सारक्यो जबाबदाऱ्यो. सरकाराची ह्या बेजापसालदार कंत्राटदाराचेर केन्ना पडटली बडी. लोकांक पडलो प्रस्न. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत हलक्या पावसाची आसा शक्यताय. फुडल्या सप्तकाच्या मध्याक पडटलो उटंगराचो पावस. पावसाक मेळटलो खर वादळी वाऱ्याचो सांगात. हवामान खात्यान दिल्या शिटकावणी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयच्यो न्हंयो दर्यादेग कोस्टल पर्यावरणीय यंत्रणेची वायट परिस्थिती आशिल्ल्यान विरोधी फुडाऱ्यांनी हुस्को उक्तायिल्ल्यान विधानसभेत पर्यावरणीय प्रस्न मुखेल आशिल्ले. न्हंयांनी सारके उपाय करूंक नाशिल्ल्या कोयराचो आस्पाव, दुर्लक्षित रेवेचे दोंगर आनी उदकाच्या साठ्यांतले वाडटे प्रदूषण हाचेर ताणें उजवाड घालो आनी ताकतिकेन कारवाय करपाची आनी जीर्णोद्धार करपा खातीर ठोस येवजण करपाची मागणी केली. काँग्रेसीचे आमदार कार्लोस फेरेरा हांणी अपुऱ्या देखरेखीचेर टिका करून कसिनो आनी रेस्टॉरंटांनी उपाय काडूंक नाशिल्ल्यान कोयराचो व्हड प्रमाणात विलो लावपाचेर उजवाड घालो. पर्यावरणाचे आनी लुकसाण जावचे न्हय हे खातीर सरकारान खर उपाय येवजण करून नेम लागू करपाचे आवाहन तांणी केले. No proper checks on waste disposal by casinos. आमकां कंप्लेन येताले ते कसिनो आतां ते waste दर्यान उडयतात म्हूण. It shows that Mandovi river choked by untreated waste from casinos and restaurants. Now this is a report which says that Mandovi river, lifeline of Goa's ecology, economy and culture, is facing severe pollution from unchecked urbanization, poor waste management and industrial discharge. Key sources of contamination include untreated sewage from homes, restaurants and casinos operating in the river. And this is on a study by CSIR National NIO. Biodiversity has taken hit with freshwater fish species declining by 25% over the past 50 years. Public health is also at stake with recurring cases of cholera, typhoid and mosquito-borne diseases reported along the river banks. Foul odor and gas emissions from decaying waste contribute to respiratory problems in the nearby communities. दर्यादेगेवयले व्यापक प्रश्न मांडटना आमदार वेन्झी वेगस हांणी राज्यांतल्या नाजूक रेवेच्या दोंगुल्ल्याकडेन आड नदर करून वाडट्या दर्यादेग प्रदूषणाक तोंड दिवंक नाशिल्ल्याचो आरोप अधिकाऱ्यांचेर केलो. साळ न्हंय शुद्ध करपा खातीर आनी लुकसाण जाल्ल्या पर्यावरणीय यंत्रणेचेर पुनर्वसन करपा खातीर सर्वसमावेशक रणनीती तयार करपाचे आवाहन तांणी केलें. गोवा डामन एंड ड्यू इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2025 प्रपोज केल्या. दिस इज टू in order to notify all the coastal creeks. सगळ्यो क्रिक्यो आख्या गोंया ह्यो सगळ्यो पोल्युटेड जाल्ल्यो आहाय आनी तांकां जर तो एक मॅनेजमेंट फंड हाडटलो जाल्यार हे बिल हाडपाची गरज आहा. हे वेट करून हाडचें. आमी सदांच सांगलोले आहा GCZMA आनी गोवा बायोडायवर्सिटी जी आहा तेंकडे अजून पुसान सँड ड्यून्स रिस्टोर करपाचो फूल फ्लेज स्टेटा कडेन प्लॅन ना आनी ताका लागून कोणें सँड ड्यून डिस्ट्रॉय केले जाल्यार कितकोन रिस्टोर करपाचें अजून कोणाक खबर ना. खजान लँड्साचेर आमकां एक तार्यार घालपाची पॉलिसी हाडपाची गरज आहा. कित्याक स्ट्रॉंगली आज खजान लँड जे आहा वायलेशन जायत आहा. मॅनग्रोव्हजाची आमी उलयताय म्हळ्यार मॅनग्रोव्ज आज शेतां येयत आहाय आनी हे सेंट्रला कडेन उलोवन की मॅनग्रोव्ज जे शेतां येताय ते कितकोन काडपा जाय, कातोरपा जाय न्हय मॅनग्रोव्ज. हेजे एक कितें जाल्यार नियाळ करून हाडपाची गरज आहा. रिवर सालाचेर जेन्ना आमी सगळे उलयताय रिवर साल पोल्युटेड जायत आहा. प्लगिंग करपाक कितकोन ते तुमकडे अजून पुसान हाडपा जायना. बिकॉज लास्टली जेन्ना उलयता तेन्ना consolidated comprehensive environmental assessment of IDCs to evaluate the cumulative pollution load from multiple industries हे करपाची गरज आहा. कित्याक इंडस्ट्रीज पोल्युशन करीत आहा आनी ह्या पोल्युशनाचेर एनवायरमेंट पेडे जायत आहा. एस्टॅब्लिश अ कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट्स इन इंडस्ट्रियल एस्टेट. कित्याक इंडस्ट्रियल एस्टेट एफ्लुएंट डिपॉझिट करीत आहा आनी ग्राउंड वॉटर हेजेर कंटॅमिनेट जायत आहा. मजगती जुवारी, मांडवी, साळ हांचे सयत दर्यादेग आनी न्हंयो कोयराक लागून विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी भर दिलो आनी ताकतिकेन नितळसाण कारवाय करपाचे आवाहन केले. क्रम्बलिंग बीच एनवायरमेंट आज गोंयच्या बीचीचेर वेस्ट, अनट्रीटेड सुरेज डिस्चार्ज, कमर्शियल लिटरिंग, टुरिस्ट हॉटस्पॉट जावं कलांगूट, बागा, पालोलें, कोलवा, वागातोर
According to Goa State Pollution Control Board's 24-25 report, beaches including Miramar, Morji, Arambol and others have recorded fecal coliform levels ranging from 500 to 1100 mpn per 100 ml. Speaker sir, this is far exceeding the Central Pollution Control Board's safety threshold of 100 mpn. In our Speaker sir, range from 500 to 1100. Biochemical oxygen demand level has also surfaced the safe limits. Intun dakhweta ki high organic pollution from untreated sewage and human waste. A separate study, Speaker, has revealed that 11 out of 20 beaches that were monitored are unsafe for recreational use due to sewage contamination. Honorable Visantu, 11 is not safe. Your report of Goa State Pollution Control Board Santa. आज water body contamination in rivers and wetland, Mandovi, Zuari, Sal, Mapsa, Kumbharjua are showing alarming signs of eutrophication, chemical contamination, illegal fluent discharge from industrial and hospitality units. Goa State Pollution Control Board in its 24-25 annual report has flagged that these rivers are unfit even for fishing or recreational use. This is as per your report. Speaker, ani ek study WRD in Keli. 67 out of 112 lakes, ponds and temple tanks were polluted, including ecologically significant sites like Nanda Lake, Karamboli Lake, Bonwal Lake. Yes, आज pollution zala. Speaker sir, Kolwa Creek, adjacent to the world famous Kolwa beach, has become a flashpoint. Venzi hai kadida, kaich kelna tumhi त्यानंतर. Despite existence of CZMP 2011, CRZ notification 2011, your enforcement remains weak. There is no enforcement. Violations are rampant across beaches, riversides, ecological sensitive areas. आज जरी तो riverside that opens in Margao passes to Benaulim, Navelim, Varka, Orlim, Chinchinim, Asolna. Yes, Sogle जरी तो because they are all just everything is all the sewage is drained today in the Arabian Sea. You need to protect it. आम्ही एक bill आणले Sal River Basin. ये तुये ताबडतोब लॉ डिपार्टमेंटा घातले हे कित्याक घातले आमी हिंगा कितें फायनान्शियल हे आसना केसलेच तुगे लॉ डिपार्टमेंटा वेटिंगा कित्याक धाडले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयांत भटक्या गोरवांचो प्रस्न दिसपट्टो वाडत आसा. रातचे तर येरादारी करप्यांक रस्त्यात गोरवां सतावपाक लागल्यात. कोण हात पाय मोडून बसल्यात. कांय लोकांचे तशेंच गोरवांचेय बळी गेल्यात. पूण हाजेर फुल स्टॉप केन्ना. NH17 महामार्गार सतावपी भटक्या गोरवांचो विशय घेवन आयला आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत. पळयात. परतून एकदा गोरवां खातीर एक्सिडेंट जे जावपाचे आसात हे खूब जाले कडेन आसात आनी हे जायत आसात. ह्या रस्त्यार हो नॅशनल हायवे 17 जो 66 आसा ह्या रस्त्याचेर जर आज एक गोरू मेले कडेन आसा ती सुद्दां गाडी मारत आनी हेजे खातीर लोकांले गाडी पिड्ड्यार जातात. गोरवां जी रस्त्यार रावतात आनी हेजे खातीर सगळे लोकां त्रास जातात. कितलेशे लोक हांगा डिसेबल जाले कडेन आसा, कितलेशे लोक हांगा मेले कडेन आसा आनी ही नॅशनल हायवे 17 जाल्ले कारणान आतां ही गोरू जी आसात ही गरमी घेवपा म्हूण रस्त्यार येतात आनी हेजे एक्सिडेंट जातात. सद्याक मडगांव पुलिसांनी जे ट्रॅफिक पुलीस आसा मडगांवचे हेणी सद्याक ह्या गोरवांक गळ्याक रेडियम जो बेल्ट आसा हो घालपाचें सद्याक स्टार्ट केले कडेन आसा. रातीच्यान तेणी कॉमेस केले कडेन आसा की जे कडेन रस्त्यार गोरू मेळटात तांकां रेडियम जो बेल्ट आसात हे सद्याक गळ्याक घालपाक स्टार्ट केला. आमी बरे देव बरें कर म्हणटात ह्या मडगांवचे ट्रॅफिक सेल जे आसा हांकां. कित्याक काय म्हणल्यार थोडे तरी ड्रायव्हरांक कळटलें की हांगा गोरू आसा म्हणून. ना जाल्यार कितें करता ह्या व्हड व्हडले कंटेनर ह्या रस्त्यान जे वयतात हे फूल स्पिडीन येतात आनी त्या गोरवां वयल्यान व्हरतात आनी ही गोरू रस्त्यार आसल्यार सुद्दां कळनात आनी अशें करून गोरू मरतात. पूण आज ट्रॅफिक सेलान बरें काम केले कडेन आसा. ही हांगाच सगळे कडेन जे कडेन मेळटा थंय तेणी ह्या गोरवां खातीर ह्यो रेडियम प्लेटी घालच्यो आनीक त्याचे खातीर लोकांलो जीव वाचवता. कित्याक ही त्रास कोणाक जाता जे बायक घेवन येतात हांकां खूब त्रास जाता आनी तांकां चड मार लागता. 3 सकाळ फुडें देडाक सुमार जालो एक नुस्त्याची गाडी ताका मारून तो मेलो आनी ताकाय डॅमेज जालो. ह्या रस्त्यार सदांच एक्सिडेंट जाता. खूब एक्सिडेंट जावन लोक मेल्या सुद्दां. त्या खातीर ह्या कोणे तरी कितें तरी हेजी चवकशी करून ह्या लोकांक मातशें जाग्यार घालचे
आनी लोकांक खूब त्रास जाता ह्या रातीन सगळ्योच गोरवां ह्या रस्त्यार भोंवता तेजी मातशी तेजेर कोण तरी म्युन्सिपाल्टीन जावं कोण तरी ती चवकशी करून घेवची ते हेजे त्रास कोणाक चड जातात आमचे हे बायकवाले पळय आसा तेजेर स्पॉट मारपाक शकता हे व्हडले 4 व्हिलर आसता जाल्यार तांकां तरी मातशी मायनर डॅमेज जावन ते कांयच जायना पूण बायकवाले आसा तेंचे सगळ्यात चड डॅमेज जावन ते तकली आपल्याक ते मरपाक शकता आनी हांगा मेले कडेन आसा न्हू कितल्या गोरवां मारत गोरवांचेर मारून खूब जाण मेल्यात खूब जाण इंजर्ड जावन हॉस्पिटलांत वचून आजून तशें नॉर्मल सट जाल्ले आसा म्हणजे हेजेर हांगा कोण लक्ष दिना घालना तेका लागून कोण तरी लक्ष घालून मातशें ते जाग्यार हाडचें गोरवांचो प्रश्न गोंयांत अजरमत जावन रावला. डबल इंजिनाच्या राज्यांत गोरवांक लागून डबल मरणां जावपाक लागल्यात. गोरवांची आनी मनशांची. एक तर बरेच रस्ते काळखांत आसात. महामार्गाची तीच स्थिती. अशा सुवातींनी गोरवां थपकल मारून बसतात. हायवेर गाडयांची स्पीड हेर रस्त्यां परस चड. गोरवां अचकीत दिश्टी पडटात वा पडनात. साल्वार करप कठीण जाता. सरकारान भटक्या गोरवां बाबतीत साबार उपाय येवजण्यो चालीक लायल्यात खऱ्यो, पूण फक्त कागदापुरती प्रत्यक्षात कोणूच गंभीर ना काय? ह्या भटक्या गोरवांचे राखणे आसात तरी खंय? हो प्रत्येकान चिंतपा सारको प्रश्न. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. कंत्राटदार जबाबदारी घेनात, लक्ष दिनात म्हण आतां दवल्लेकारांनी रस्त्यार देंवपाचें थारायलां. हालींच डांबरीकरण केल्लो रस्तो व्हांवून गेल्ल्यान येरादारी करप्यांक बऱ्योच सर्कसी करच्यो पडटात. रातचे तर जीव मुठीत धरून प्रवास करचो पडिल्ल्यान लोकांनी तिडक उक्तायल्या. दर वर्सा गोंयांत सणा परबो येतात तशेंच रस्त्यांचीय काणी जाल्या. येयल्ल्या दिसा कसले रस्ते दुरुस्त करतात? ह्या चाळान जाल्ल्या रस्त्यांचो प्रस्न केन्ना तडीक लागतलो? लोकांचो प्रस्न. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आमी आसात ते दवल्ले आसात आनी दवल्ले रोड जो आसा वो मडगांव साकून दवल्लेच्यान हो जो रोड आसा वो बद्द चांद्र गेले कडेन आसा आनी हो रोड जो आसा हो MDR रोड आसा आनी ह्या रोडाची परिस्थिती सामकी बिकट जाले कडेन आसा. हांगा सद्याक इतले जे ड्रायव्हर आसात गाडी घेवन येतात या बायकवाले आसा हांकां खूब त्रास जाता आनी हेचे खातीर कितलीशी डॅमेजीस जातात. कितलीशे लोक हांगा पडले कडेन आसात. कितलीशे जाणाले हातपाय मोडले कडेन आसात. पूण हांगा जी PWD ऑथॉरिटी जी आसा ही कांयच पळयना. ही पळोवन जावपा कारण कितें काय म्हणलें जाल्यार हे जे रोड आसा हो हे जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट डिगींग केले तेच पयलीं सेम जाग्याचेर जे सिवरेजी डिपार्टमेंटान डिगींग केले मागीर अंडरग्रावंड केबलिंग येयले. त्याच बरोबर हांगा गॅसाची पायपलायन येयली आनी हेचे खातीर हे रोड सगळे पिड्ड्यार जाले. पूण आमचे कडेन हो प्लॅन ना आनी हो प्लॅन नासले कारणान हांगा एकूय हितूंतल्यान कितले जाणांनी आपल्याले केबल आनीक डिगींग केले कडेन आसा आनीक हेचे खातीर सद्या लोक जे आसा हे त्रासां पडले कडेन आसात. हे 2 व्हिलर 4 व्हिलरा पळय इतले त्रास जाता की सांगपाची ना. आज AAPचे जे वर्कर्स आसात या जे थंयचे जे रहिवासी आसात AAPचे तेणी आज हांगा येवन पळयले कडेन आसा आनी तेणी म्हणलां हें कितें काय म्हणून हे बेगीच्या बेगीन हेजें काम चालू करचें म्हणून मागले कडेन आसा. आतां काही दिसांनी चवथूय आसा आनी चवथी पयलीं तरी हें काम करचें रस्त्याचें म्हणून मागलां. ह्या सरकाराक लागून मातशें हांव उलोवपाक सांगता कित्याक हो हे रस्ते घालताय पूण तेचें इन्स्पेक्शन ना. तें काम कोण करता तें इन्स्पेक्शन कांय ना. फकत तेमकां हे रस्त्याचेर काबर गायले म्हळ्यार जालें. तेका इन्स्पेक्शन आसलो जाय तो रस्तो हांव म्हणटा हे कोण तरी तो बरो करून उरपाक जाय न्हू. आयले रोखडोच तो रस्त्याचेर बी तुमगेलो 1-2 म्हयने लागून सारको आसना हाजके खंड. आनी आमकां बोकडून बायलांक आजकाल बायलोय मोटरसायकल चलयताय सो तेमकांय बरो प्रॉब्लेम जाता. कोणाक कुटां येता कोणाक स्पॉन्डलायज जाता ह्या रस्त्यांचे दडोन ते म्हणटा आगो मातशें तुम तरी आहाय न्हू एक्टिविटीज आहाय मातशें तुम तरी सोशल वर्कर आहाय मातशें आवाज कराय आनी गव्हर्मेंटाक सांगाय आमकां रस्तो एकदम बरो दियाय म्हण. कित्याक आजकाल बायलो आपल्यागे भुरग्यां स्कुला पावयताय ट्युशनां पावयताय दीस आनी काडोक बीन जालें जाल्यार आनी सांगूंक नाका. लायट गेल्यार लायट आसना तेंगेली सारकें आसना आनी सदां हो रस्तो पाड. तर हांव सरकाराक हात जोडून मागता हो रस्तो लोकांक बरो एक रस्तो दिवपाचो. दवल्ले स्ट्रेच हितून आसा आमी मेन पळोवपाक गेले म्हणल्यार सगळे रस्तो जो पाड जाला
आणि फाटले 2 दीस पयलीं कितें काम केलें म्हणटाले, पण तुमी पळोवपाक वता की 2 दीस पयलीं समज हें काम केलेलें हें काम अशें उरना आशिल्लें. कित्याक काय म्हणल्यार हो वार्षिक अशें जाला की उत्सव असो जाता पळय, ताचे दर वर्सा हें काम करता आनी दर वर्सा हो रस्तो पाड जाता. स्कुला कडल्यान 100 मेत्र पयस आनी चर्ची कडल्यान 100 मेत्र पयस म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें हो एरिया कितलो क्रुशल आनी पॉप्युलेटेड आसतलो तो. सो कितें आसता की जेन्ना हे रस्तो आयज पावस नासल्या कारणान तुमकां असो पळोवपाक वता, एक्चुअली पळोवपाक गेलो जाल्यार हो मून स्ट्रक्चर एरिया जाला. समज ट्युरिझम दाखोवपाक कोणी हाडटा जाल्यार आमी सांगपाक शकता, आमी तुका पॉटहोल दाखोवपाक हाडपाक शकता की एक मुनाची सरफेस एरिया कशी आसता तशी जाला. बेसिकली हांगा डॅमेज टू कार, गाडयेचे पार्ट्स, शॉक्स, डिफरंट मनशाचे पार्ट्स, स्पॉन्डलिसीस, बॅकबोन, कितें ना कितें हें जाता. प्रेग्नंट बायलो ट्रॅव्हल करतना तेंच्या पोटाक त्रास जाता, खुबशे पेशंट ट्रॅव्हल करतना तांकां त्रास जाता. हे पॉटहोल्स ओवरटेक करून स्कीप करपा खातीर तेन्ना एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आसा. सो हांव सरकारा कडेन आनी ऑथॉरिटी कडेन मागता की तुमी ते पॅचवर्क जे मेकअप करता रस्त्याचे ते मेकअप बरे क्वॉलिटीचे करा आनी प्रॉपर इंजिनियरींग आसून करात. कित्याक काय म्हणल्यार रस्तो एक कडेन वयर एक कडेन सकल. तो सरकारा कडेन मागता, ऑथॉरिटीजा कडेन मागता, बाबा एक टायमार एक टेन्युअरान एक काम करा. आयज सेवरेज, फाल्यां इलेक्ट्रिसिटी, परां हे. सो तुमचें अशें जाला की रस्तो करा, रस्तो फोडा, रस्तो करा, रस्तो फोडा, रस्तो करा, रस्तो फोडा. कोणाची बोलसां भरपाक आनी तुमी उलयता टेंडर बिलो मारा, अभाव मारा, ते फक्त तुमी लोकांक दोळ्यांचें उदक लावपाचें काम करता, तुमकां काम करपाचें ना. सो सरकारा कडेन मागता जाता इतले बेगीन हो रस्तो रिस्टोर करा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी अरुण नायक. काणकोणा, पोळे ते बेतूल आनी शापोरा वाठारांत दर्यांत नाल्ल आनी फुलां सोडून नुस्तेमारीक आरंभ केलो. नुस्तेकारांनी व्हडा उमेदीन आनी खोशयेन पारंपारीक पद्दतीन हो दीस मनयलो. पळयात ते खीण. सागर देवा वर्सान नवा शेव केला आणि नाळे पुणे तुका नाल पावित करता देवा. पयलीं आमचे राखण कर देवा. देवा नाल तू पावयता तू थंड तर आम तुझी तू राखण कर देवा. त्या चूक म्हाका माफ कर देवा. तो एखादो मनीस आसूं किंवा एखादो समुदाय आसूं ज्या आधाराचेर तो जगता त्या गजालीक तो सातत्यान मान आणि सन्मान दियत आयिल्लो आसा आणि ही एक वेगळ्याच तरेची परंपरा. खास करून काणकोण तालुक्यांतल्या पोळे ते बेतूल पर्यंत जो पागी समुदाय आसा तो समुदाय पूर्णपणे पयलीं साकून नुस्तें मारून दर्याचेरूच जगतालो आणि त्याच दर्याक रिस्पेक्ट दिवपाच्या निमित्यान नारळी पौर्णिमेच्या दिसाक स्पेशली नारळ जे ह्या दर्याक वाहतात आणि दर्याक एक मान सन्मान दिता. खास करून जवळ जवळ ह्या नारळी पौर्णिमेच्या सुमार 2 ते 2.5 म्हयन्या साकून नुस्तेमारीची पारंपारीक पद्दतीन जी बंदी आशिल्ली ती बंदी तांगेली आयज पारंपारीक पद्दतीन देवाक म्हणजेच दर्याक नाल्ल अर्पण करूनच ती बंदी सोंपता आणि ते नारळी पौर्णिमे साकून परत नुस्तेमारी करपाक सुरवात करता. आयज जो दीस आसा हो दर्याची कृतज्ञता व्यक्त करपाचो दीस. आयज साकून दर्याक आमी नारळ अर्पण करतात आणि आयच्यान आमचें जें खरें एक्च्युअल फिशींग आसा तें आयच्यान सुरू जाता. आयज मेरेन तुमी पयलें जाल्यार 2.5 म्हयने जाल्यार दर्यो सामको रफ आसता. आमी दर्या कडेन मागता की थंडगा, तशेंच वरूण देवा कडेनूय मागता की तूं थंडगा आनी आमची जी पोटाची कळगी करपा खातीर तूं आमकां आमची सांबाळ कर, आमकां मदत कर आनी आमकां भरभरून नुस्तें दी. हें आमी मागपा खातीर हो सण बेतूल ते पोळे जो आमचो समाज आसा त्या समाजाचे सगळीं भावां एकठांय जावन हो सण मनयतात. आयज खरें जर सांगपाचें म्हळ्यार आमच्या समाजाचे फिशरमॅन कम्युनिटीचे मच्छीमाराचो आज हो मोठो सणाचो दीस आसा. आमचे कितलेशे पुर्वजांसान पयलींसान चलत येयले आसा. नारळी पुनवेचो सण हो आमी मनयपाचो आनी मोठ्या दबाज्यान मनयपाचो आनी मच्छीमारी करपाक आमी स्टार्ट करपाचें. आयज तोच आयज आमचो हो दीस आसा आनी आयच्या दिसाक आमी पाटणे गांवांत पाटणे दर्याचे देगेक हो मोठ्या दबाज्याचो आमच्या समाजाचो सण एक मोठ्या गडगडान मोठ्या उत्सवान आमी आज साजरो केलो आसा. आणि आमची नारळी पौर्णिमा आमी वर्सान वर्स साजरी करताय. आमगे बायलो ते नाल्ल पुजे लायताय. 4 दीस पयलीं नाल्ल पुजे लायताय आनी नारळी पुनवे दिसाक तो आमी बिचार हाडटाय, तेजी पुजा करताय, तेजी मंत्र म्हणटाय आनी तो आमी दर्याक विसर्जन करताय. शेणबाराची गजाल आतां कितली तरी वर्सां आमी आतां सांगता गोव्हर्मेंटाक. म्हाका दिसता 10-15 वर्सां जालीं. मनोहर पर्रीकर आसलो पळय न्हू त्याच्या टायमारसून आमचें आतां चालू जाला. तेन्ना तेणी हांगा तेन्ना स्टार्ट केल्लें तें ड्रेनेज केल्लें तेणी तेन्ना, पूण ते आमचे फायदे जाले ना कांय तेचेर. तेच्या नंतर मागीर कितलेशे आमचे हांगा हे जाल्ले काडपाक येयले
सर्वे केली ते गेले सर्वे केले कांयच त्यांचे अजूनही कितेंच जायना. आता सुद्धा आमचे असेंब्ली त्यांच्यानी हे काढलेले त्यांच्यानी हेचे ड्रेनेज करपाक जाय कितें तरी करपाक जाय म्हणून सांगता. अशें कितलीच तरी वर्सां ते असेंब्ली काडटात पूण शेवटी कांयच ना, शेवटी झिरो. आनी अशें जर जाय जाल्यार आमी आतां हे पोर्ट आहा पळय न्हू हे जाल्यार आमचे सोंपतल्यो बोटीच काबार जातल्यो. कारण एक टायम आमचे कडेन हांगा बोटी कितल्यो 83 बोटी चलताल्यो हांगा आमचे कडेन. आयज आमचे कडेन 10% सुद्धा हे बोटी चलना. गव्हर्नमेंटान कितें ना कितें एक्शन घेवन हे झेटीचें काम करचें अशें गव्हर्नमेंटा कडेन मागोवन आतां तरी सारकेंच मागता. कित्याक आमची परिस्थिती पळयात कितें आहा आनी कितें तें सगळें आयज आमचे 2 तरी म्हयने आनी बोटी वयर उरतल्यो कारण ह्या सानबाराक लागून. सगळे जोड आमी कशें जोडटले आनी कशे पयशे फारीक करतले. आमकां कितें जाय खुबश्यो फॅसिलिटी आहा पूण आमकां त्यो फॅसिलिटी गावना. आमचे सबसिडी बंद केल्यो, आमचे सगळे बंद केले. ह्या दिसान आयच्या दिसान मागता की त्यो आहा त्यो आमचे ओपन करून दिवच्यो म्हणून मागता हांव. कित्याक आमची बंद केल्या न्हू तेच्या पयलींची सबसिडी आहा ती ना. प्रॉपर फंडाचे आमचे पयशे आहा ते गावना. कित्याक आमचे संकट येयले आमचे ते पयशे आमकां गावपाचे ते गावना. ते कित्याक लागून दवरल्या ते देवान तरी तेंचे तोंड उक्ते करचे तकलेन घालून आमचे दिवचे आनी आमचे येता ते ह्या वर्साक तरी सगळ्याचे बरें करचे हें हांव मागता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांत श्रावण म्हयन्यांत साबार सांस्कृतीक आनी धार्मीक कार्यावळी जातात. श्रावणांतल्या 3ऱ्या शुक्रारा वर्सुकी जायांची पुजा वरगांव पिळगांवचे चामुंडेश्वरी देवस्थानांत व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयली. अंदू देवळांत लागभर जायांचो वापर करून जायांची पुजा देवी चामुंडेश्वरीच्या चरणी अर्पिल्ली. पळयात कांय भक्तिमय खीण. वरगाव पिळगाव या ठिकाणी असलेल्या श्री चामुंडेश्वरी मंदिरात आज 3ऱ्या श्रावणी शुक्रवारानिमित्त दरवर्षी पद्धतीप्रमाणे जायांची पूजा आज या ठिकाणी संपन्न झालेली असा. सकाळी अभिषेक झालेलो आणि सांच्या वेळाचे भजनाचा कार्यक्रम आणि त्यानंतर आरती जावन या जायांच्या पूजेच्या उत्सवाची सांगता झालेली असा. या वर्सा कितके होत्यो? साधारण 1,25,000 सुमार आसल्यो जायो. जे दरवर्षी पद्धतीप्रमाणे जायान वाड करता आणि भक्तजन सुद्धा आपल्या पद्धतीन जाय हाडून दितात आणि हो महाजन आणि भक्तजनांचो उत्सव दरवर्षी पद्धतीन मोठ्या उत्साहान साजरो करतात. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकर. सीआरसी चिंचिणीन 2-0 अशा गोल फरकांनी सेंट अँथनी मार्ना शिवोलेक हारायलो. चिंचिणी खेळामळार ही फुटबॉल सर्त बरीच रंगली. दोन पंगडां मदीं अटीतटीची लढ चालू आशिल्ली. शेवटाक सीआरसी चिंचिणी जैतिवंत जावन चिंचिणी चालू आशिल्ल्या फुटबॉल सर्तीच्या सेमी फायनलीत सुवात मेळयली. पळयात रंगतदार डावपेच. तुका कितले वर्सां जाले फुटबॉल खेळूंक लागले? 5-6 वर्सां जाली. आयची गेम तुका कशी लागली? आयची गेम बरी जाली. हांव बरो खेळ्ळो. बरी लागली. कितें चुकलें? 2-2 ड्रॉ जाले, पेनल्टी पॅडार जाले. हांवें फूल एफर्ट घातले मुगेले बट ड्रॉ जावपाक एफर्ट घातले
जाली मागीर पेनाल्टी हांवें ट्राय केल्ले. तुजे फ्युचर्स प्लॅन कितें आसा, कितें करूंक सोदता? फ्युचर प्लॅन बरो फुटबॉल प्लेयर जावपाक आनी दुसरे टिमीक बी खेळपाक. आतां हे दुसरे भुरगे खेळतात न्ही फुटबॉल, तांकां कितें सांगूंक सोदता, मॅसेज कितें दिता? तेमी बी हार्डवर्क करून बरे प्लेयर जावपाक शकता. आतां बरें खेळपाक तुका म्हण तूं चान्स पडलो, कोणाक सो खेळटलो तूं फुटबॉलाक, कोणाक वचोन दिसता तुका? खंयच्याय क्लबाक खंयचो क्लब? डेम्पो डेम्पो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, समृता खडगांवकर आनी अरुण नाईक. गोंयांत फाटले 24 वरांत हलक्या पावसाची शक्यताय आसा. येता त्या दिसांनी सुमार दर दिसा हलक्या ते मध्यम पावसाचो अदमास आसा. फुडल्या सप्तकांत मध्य उटंगराचो पावस परतून येवपाची शक्यताय आसा. तशेंच वादळी वारे घोळपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत मनसून कमकुवत जाल्ल्यान कांय सुवातींनी उटंगराचो पावस पडलो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत तापमान 28 ते 29 अंश सेल्सियस जाल्यार आर्द्रताय 95% पावल्या. येता त्या सप्तकांत पुराय राज्यांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 13 ऑगस्टाच्यान शिटकावणी वाडटली. IMDन 13 आनी 14 तारखेक कांय कडेन उटंगराचो पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. सध्या गोंयांत मनसून सौम्य आसा. फुडल्या 3 दिसां खातीर हवामानाची ना शिटकावणी. गोंयांत फक्त पडटलो हलको पावस. आर्द्रताय 95% उरतली. 13 आनी 14 ऑगस्टाक येल्लो अलर्ट. शेनवारचे चडावत आनी उणे तापमान 29 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.